बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज आमी अद्वेंताचो तिसरो आयतार समारंभता वर्स 3. आज कितें स्पेशल? आयच्या आयताराक संतोष पाव आयतार म्हणटात. इंग्लिशांत रिजॉयस संडे, लातीन भाशेंत गौदेते संडे. गौदेते हे नाव खंय थावन आयलां? मिसाक सुरवेक एक श्लोक म्हण आसा. आमी सडताव प्रवेश गीत गायता, एंट्रन्स सॉंग. ते गावंक ना तर मिसाच्या बुकांत मिसालांत एक श्लोक आसता. पवित्र पुस्तकांतलोच एक श्लोक. आनी आयच्या दिसाक तो श्लोक असो सुरू जाता, संतोष पाव. आनी त्या देखून हो संतोष पाव आयतार म्हणलें नांव थंय थावन येता. कळ्ळें गे? आयचो आयतार संतोष पाव आयतार, गौदेते संडे, रिजॉयस संडे. आनी हें नांव मिसाच्या पयल्या श्लोकांतावन येता. दुसरें, आयची वाचपां आमी घेतलीं जाल्यार संतोष पावचे विशयंतच आसात. आयचें पयलें वाचप झेफानिया प्रावादेच्या पुस्तकांतलें अध्याय 3 वळी 14 तावन 18. थंयसर तो इस्रायल पोरजेक संतोष पावोंक आपयता. ते म्हणसर इस्रायलाच्या नासा विशयंत, देवाच्या क्रोधा विशयंत उलोवन आसलो प्रवादी आतां संतोष पावोंक आपोवणें दिता. संतोष पावोंक आपोवणें दिता. आयचें कीर्तन, संतोष पावा, उल्हास करा, इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरोच व्हरतो. पळया, इस्रायल परजेक संतोष पावोंक आपोवणें दिता. आनी कित्या संतोष पावोजे म्हणून कीर्तनगार कारणां दिता. आपले देवूच म्हजो तारोक, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांत ना. सुरेस्पर म्हजें बोळ, तोच म्हज्या किर्तनाचें मूळ, तोच म्हजो सोडवणदार. पळया कितें आमी संतोष पावोजे. सोडवणीचे झरींतलें संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, ताचें नांव हर्शिया. सगळ्या परजांक ताची वेंचणीत कळितां करा. ताचें नांव श्रेश्ठ म्हूण परगट करा. आयचें तिसरें वाचप वा आमी सदां म्हणचें दुसरें वाचप, सांत पावलून फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र. हें पत्र ताणें जैलांत आसतना बरयल्लें. जैलांत आसतना खंडी जावन ताणें दुखा विशयेंत बरयचें, बेजाराय विशयेंत बरयचें, ताका सोसूंक मेळच्या कश्टा विशयेंत बरयचें. पूण हांगासर तें कितेंच बरयनासतना जैलान आसतना सयती सांत पावलो म्हणटा, सुमयातय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता, संतोष पावा. पळया, आतां तुमी म्हणूंक पुरो तें पोरण्या तेस्तामेंतांत सांगलेलें झेफानियान आनी तें पावलून त्या दाळा सांगलेलें 2 वर्सां आदीं. आमकां आतां हें कितें लागू जाता? वय की न्ही? सवाल वाजपी.
आता पयलींची 3 वाचपां आमी कित्याक संतोष पावोवचे म्हूण सांगा लागली, वा आमी संतोष पावोवचे म्हणून लागली. आमकां संतोष पावोवंक आपोवणें दिलें आनी उपरांत कित्याक संतोष पावोवचे म्हणून सांगलें. आतां तिसरें सवाल, आमी कशें संतोष पावचें? बेगिनी आमी कशें संतोष पावचें? हाव टू बी हॅपी, हाव टू बी जॉयफुल. ह्या दिसांनी जायते गुरू आसात, पुस्तकां तांची आसात, तांणी बूक बरयलेले आसात, वॉट्सॅपार व्हिडिओ येतात, युट्यूबार तांचे व्हिडिओ आसात, फेसबुकार ते आसात. कशें संतोष पावोवचे जायते ट्रिक्स सांगून दिवचे. 7 हॅबिट्स ऑफ हायली इफेक्टिव्ह पीपल, स्टीवन कोवी म्हणल्यान परिणामकारी आनी मुखेल्यांचे 7 गुण म्हणून सांगलेले आसा. आनी अशे जायते जण ट्रिक्स दिवचे आसात कशें संतोष पावोवचे गे म्हूण. आतां आमी ह्या काळार जियेत आसतना कशें संतोष पावचें हाका जाप आयच्या वांजेलांत आसा. त्या देखून आतां ह्या पाठतळार हांवें येदोळ सांगलेली चिंतना मोतीन दवरून आईचें वाचप आमी आयकोवया आनी उपरांत नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 3 वळी 10 ते 18 पर्यंत. तवळ लोकाच्या जम्यांनी जुवाव लागीं विचारलें, तर आमी कितें करीचें म्हूण तूं म्हणटाय? ताणें तांकां जाप दिली, तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दोगले आसात, तो कांय नातलेल्याक एक दिवं, आनी जेवंकू खावंकू जाय पुरतें आसलोलोय तशेंच करूं. थोडे सुंकागारे स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें, मिस्त्री, आमी कितें करीचें म्हूण तूं म्हणटाय? ताणें तांकां सांगलें, तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत वसूल करिनाकात. थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें, आनी आमी कितें करीचें म्हूण तूं म्हणटाय? ताणें तांकां जाप दिली, कोण मनशाकी जुलूम करिनाकात, कोणायचेरी फोट फिर्याद मांडिनाकात. तुमकां कितली दिसपडती पोड मेळटा ती घेवन दादोशी जाया. लोकांचो अत्रेग आतां वाडोवन येतालो आनी जुवांच कांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासून जुवांव सगळ्यांक सांगूंक लागलो, हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा, ताच्या वाणाचो बांद सोडूंक सयती हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. आपलें सूप ताणें हातान धरलां आनी तो आपली धानी आसूड्न नितळ करतलो. आपलो गोव तुपयांनी भरतलो, पूण पोल पालवनांत तसल्या उज्यान घालून लासतलो. असले हेर जायते शिकोवन दिवन जुवांव लोकांक सुवार्ता प्रगट करतालो. देवाचें उतर हें, वाकणी तुका क्रिस्ता. तर आतां जाप मेळ्ळी गी, आमी कशें संतोष पावचें? हाऊ टू बी जॉयफुल, हाऊ टू रिजॉयस, हाऊ टू बी हॅपी. येस, जाप मेळ्ळी. सांजुवांव पवित्र स्नान दिता आसतना ताचे लागीं 3 वर्गाचो लोक आयलो. सांग आमकां आमी कितें करीचें? जुवांव तांकां व्हडलो शर्माव दिवना वा म्हणोना की तुमी म्हजे लागचें स्नान घेया जालें. थोडे पटी आमी अशें चिंतचें आसा, कोणा लागीं आमी रागार आसां जाल्यार वा कोणाक बोगसुना जाल्यार कुमसारा गेल्यार जालें. कुमसारा गेल्यार
जालें कुमसारा गेल्लेंच पातकां बोगचोली म्हूण कुमसारांत वचून तिसल्यान आसच्या पाद्रापा लागीं हांवें ताका मारलां, हांवें हाचें सोरलां, हांव ताच्या लागीं रागान आसा म्हूण सांगोंक सुलाभ. पाद्रापा लागीं तूं रागार आसाय ना, आनी पाद्रापा लागीं आय एम सॉरी म्हूण सांगल्यार ताका कांय व्हडलें बगना, तूं ताचे लागीं रागार नाय. आनी तशें सांगोंक सुलाभ. सुर्क करून गेलो, दिबी घाली, पटापटा पटापटा म्हळें आनी पाटी आयलो, जालें. आनी आमी चिंचे आसा, जालें, मुग्धलें, बोगसली म्हणून. जुवांकी तशेंच सांगयत आसलें हांगा. ते कुमसार नातलो पूण म्हण येत आसलें म्हज्या लागचो स्नान घे, जालें, सक्कडी तुजें धुवन गेलें. भाऊनो नी भयणीनो, मन बदलाप. जुवांव कितें करतालो, लोकांक मन बदलूंक आपयतालो, रिपेंटन्स. त्या देखून मन बदलुचें म्हळ्यार केवल हें बुताक कुंकोट दिल्ले बरी कांय थोडे संगती करून रावचें न्ही. मन बदलुचें म्हळ्यार बेश्टें कुमसाराक वचून येवचें न्ही. तितल्यार मन बदलना आनी पातकेंचें बोगसनाय मेळना. पळया, मन बदलोवप कशें दाखोवन दिजें गे म्हूण. मोग केवल उतरांचो न्ही, बोगणाचो न्ही, बगार करण्याचो. तशेंच मन बदलाप न्ही उतरांचें वा बोगणाचें, बगार करण्याचें. त्या देखून जुवांव म्हणटा पळया, फर्स्ट कोण आयले ताचे लागीं, लोकाचो जोमो आयलो. लोकाचो जोमो. आमी कितें करी जाय? जुवांव म्हणटा, तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दोगले आसात, तो कांय नातलेल्याक एक दिवं, आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलोय तशेंच करूं. कोणा लागीं 2 दोगले आसात, तो नातल्ले लागीं वांटून घेवं, आनी कोणा लागीं जेवण आसा तशेंच तोय हेरा लागीं वांटून घेवं. भोवनो नी भयणीनो, जॉय इंग्लिशांत स्पेलिंग कशें, JOY. जे म्हळ्यार कोण? जीजस. ओ म्हळ्यार कोण? आदर्स, दुसरो. वाय म्हळ्यार कोण? यू वा हांव. तर संतोष कशें मेळटा? न्हय म्हाका पयलें गल्ल्यांत वा म्हजे विशयंत पयलें चिंतल्ल्यांत ना. पयलें देवा विशयंत, दुसरें हेरा विशयंत आनी तिसरें म्हज्या विशयंत. तेंच जुवांव म्हणलो पळया, तुमचे लागीं कोणा लागीं 2 दोगले आसो, तो पयलें हेरा विशयंत चिंतूं. न्हय कशें आनी 2 दोगले करचे म्हणून, बगार हेरा विशयंत चिंत. क्रिसमस म्हळ्यार दिवचें. देवान आमकां ताच्या पुताक दिलां आनी ताच्या पुतान आपणाकच आमकां दिलां. आनी आतां आमी आमच्या मन बदलापाचो भायलो संकेत जावन हेरांतय वांटून घेवंक मुखार सरूंक आसा. तितल्यार थोडे सुंकागार आयले, टॅक्स कलेक्टर्स. आनी तुमकां कळीत आसा, सुंकागारांक सक्कडी पातकी म्हूण लेखताले. कित्याक? ते टॅक्स कलेक्ट करताले. आनी टॅक्स कलेक्ट करतना कितें करताले? लेखाच्या की सडीत कलेक्ट करताले. आनी अशें लोकांक फारताले, तांचे तावन सोडताले आनी तांकां आनी की दुबळे करताले. त्या देखून लोक तांकां खेणटालो, लोक तांकां पातकी म्हणून लोकांन तांकां भायर दवरलें. आतां ते म्हणटात, सांग आमकां आमी कितें करचें? तो म्हणटा, तुका निश्चय केल्ले प्रास सडीत वसूल करिनाका. कितले तुमी कलेक्ट करूंक आसा तितले मात्र करा. लेखाच्या की वर्तें
तुम्ही वसूल करी नाकात. भाऊन आणि बहिणीनो, अंगलाप म्हणून एक शब्द ऐकला मी तुम्ही. अंगलाप म्हळ्यार कितले असल्यार भावना, आनी जाय म्हणची आशा. खंयच्यान ती, खाणान जावं दी, वस्त्रान जावं दी, पयशान जावं दी, हर एकांत अंगलाप. जो हांव म्हणटा न्यायनितीन चला. जस्टीस न्यायनितीन चला. हेरांचो मांडो मारन तांचें सोरूंक वचनाकात. तुमी तुमचें कितें आसा घेया आनी हेरांक जें कितें तांचें आसा तांचें ताचे सांगात जिवंक सोडा. लिव्ह एंड लेट लिव्ह. संतोष बरीत जिविताक दुसरें सूत्र. तूं जिये, हेरांकी जिवंक सोड. हेरां तावन लेका तावन सडीत फारी नाका. हे पयशे कलेक्ट करचे विशयी मात्र न्ही मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो. खंयच्याय संगतींनी जावंक पुरो. आमच्या घरा कामागार आसात, कामागारांक तांचोच वेळ आसा, वय की न्ही. त्या देखून त्या वेळार मात्र तांकां काम करय. ती कामाची देखून तांकां खत्त्या बरी चलय नाका. एखाद्या वेळा तांचे तावन चड काम करयशी जाल्यार ताका पुरतो सांबाळ दी. कोणी एकलो आयकता म्हणून ताका तूं गुलामा बरी चलय नाका. हर संगतीनी मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, हे जे कितें निश्चय केल्लें आसा ताच्या की चडीत वसूल करिनाका. तूं संतोषान जिये, हेरांकी संतोषान जिवंक सोड. संतोष बरीत जावंक दुसरें सूत्र. तितल्यार शिपाई आयले आनी ते म्हणाले, आमी कितें करचें सांग, आमी कितें करचें सांग. तो म्हणटा तांकां, कोण मनशाकी जुलूम करिनाकात. शिपाई न्ही, आतांच्या काळार शिपाई हें करनात तशें आमकां पळोवंक मेळना. पूण पोलीस, शिस्त सांबाळचे पोलीस म्हूण येता आमी. आनी सडता हे कितें करतात की म्हळ्यार तांचे लागीं अधिकार आसा आनी अधिकाराचो फायदो उठयतात. त्या देखून तो म्हणटा पळया, कोण मनशाक जुलूम करिनाकात, कोणाचेरय फोट फिर्याद मांडिनाकात. तुमकां कितली दिसपडती पोड मेळटा ती घेवन दादोशी जाया. त्या काळार शिपायांक बरो सांबाळ नातुरलो, सांबाळ सवलत्यो नातुरलो. आनी त्या देखून कितें करतालो तो, तांचे लागीं अधिकार आसा त्या देखून लोकांचेर फोट फिर्याद मांडटाले, बेस्टायताले, ब्लॅकमेल करताले. इतले पयशे दिना जाल्यार तुजे लागीं केस घालता, तुजी खबर मिडिया लागीं सांगता, तें फेस करता, फेसबुकार घालता, हांगा घालता, तशें घालता. लोकांक बेस्टावन तांचे तावन पयशे जमयताले. त्या देखून जुवांव म्हणटा तशें करिनाका, बेस्टाय नाका, ब्लॅकमेल करनाका, फोट फिर्याद मांडिनाका. तुका कितली दिसपडती पोड मेळटा पळय, पोड म्हळ्यार मजुरी, तुका कितलें आसा पळय तितल्यांत दादोशी जा. कंटेंटमेंट, संतृप्ती हो बारीकसो एक बरो गूण मुखार भाऊन आनी भयणीनो. दादोशी जावचें. आमकां कितलें आसा तितलें. मांद्री आसले तितले पाय सोड म्हणून एक गाद आसा पळया तशें. तर आयची देवस्तुती आमकां संतोष पावोवंक आपोण दी लागली. आनी वांजेला मुखांतर ह्या काळार आमी कशें संतोष पावोवचे म्हणून आमकां शिकय लागली. तुजे लागीं कितें आसा तें हेरां संगी वांटून जिये. हेरां तावन लेकाच्याकी वोडतें वसूल करिनाका. तूं जिये, हेरांकी जिवंक सोडू. तिसरें, तुजे लागीं अधिकार आसांक पुरो, तूं पदवेर आसा जावंक पुरो,
त्या पदवेचो त्या अधिकाराचो फायदो उठय नाका. तो अधिकार हेरांच्या सेवेक उपयोग करचो न्हू, हेरांक गुलाम करूंक प्रयत्न करिनाका. आनी जे कितें तुजे लागीं आसा तातूंत तूं दोशी जा. भोवन आनी भयणीनो, आदवेंताच्या काळार आमी आसां आनी जिणी बदलूंक ह्यो 3 संगती कितल्याकी पुरो. त्या देखून आदवेंताच्या काळार केवल एटी कुमसार जाल्यार पावना, पूण आमी जिणी बदलिल्या मनशाचो भायलो संकेत जावन ह्यो 3 संगती आमी पाळले जाल्यार खंडीत आदवेंत संतोशाचो जातलो. मात्र न्ही, जेजूचो नी संतोश आमी बगूंक पावतल्या. हे भाग आमी सुमेस्तांक फावो जावं. भोवन आनी भयणीनो, आज देवाच्या उतराक जावप कशें आमी इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें एक कीर्तन मागतल्या. सडावतो कीर्तनाच्या पुस्तकांत हांव वेंचलेलें कीर्तन आसता, पूण आज तो वांटो इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत हांव घेतला. आनी हो वांटोय वाचपाचो विशयच मुखारून व्हरता आनी संतोष पावोवंक आपोवणें दिता. सुमयेच्या येण्याक आमी राखून आसतना संतोष आनंद अनुभव करूंक आपोवणें दिता. जे कोण सुमयेच्या येण्याक तयार आसात, आयती आसात, ती संतोषान बोब मारतात. कित्याक सुमय येवचो आसा आनी सुमयेचें रक्षण प्राप्ती जावचें आसा आनी तो सर्व बंदडांतली सुटका दिवंक शकता. तर आमी सुमयेच्या येण्याक तयार करतली, ताच्या येण्याक मुखार पळोवन आसची संतोष भरीत जावया आनी सुमयाक स्तुती करी. श्लोक. संतोष पावा उल्हास करा, इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें करोस व्हरतो. संतोष पावा उल्हास करा, इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मदें करोस व्हरतो. आबळे देवूस मुजो तारोप, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांतच ना. कित्याक सर्वेस्पोर मुजें बोळ, तोस मुज्या किर्तनाचें मूळ, वय तोस मुजो सडवंदार. संतोष पावा उल्हास करा, इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मदें करोस व्हरतो. सडवणीचे जरींतलें संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, ताचें नांव हरसिया. सक्कड परजांक ताची विस्मितां कळीत करा, ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. संतोष पावा उल्हास करा, इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मदें करोस व्हरतो. सर्वेस्परा गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यान महत्कारी. शेकान शेक प्रितुमेचेर ती कळीत करा, गाजया. सियोनाच्या निवासियानो, आनंदाचे उल्हास सोडा. कित्याक इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें करोस व्हरतो. संतोष पावा उल्हास करा, इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मदें करोस व्हरतो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन आयडा डिसोजा कटपाडीतावन, पॉल सेरा निड्डोडी मंगळूरतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. क्लेविन आनी शायली डिसिल्वा सिंगापूर तावन, ॲलिस आनी अशोक डिसोजा वामंजूर मंगळूर तावन, जॉर्ज आनी अनिता क्रास्ता वामंजूर मंगळूर तावन, नेस्टर आनी आई वितावरो मुलुंड मुंबय तावन,
काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगता आनेस्तेल नरोन्ना मुडकणी होण्णा वर्तावन देवादीन जाल्ल्या एका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. जे कोणाक बायबल डायरी कोंकणी, इंग्लीश वा कन्नडान जाय येवच्या वर्साची आमी तयार केल्या. पोस्टार आमी ती धाडून दिता. डायरीचें मोल 200 रुपये, पोस्टाक 50 रुपये. 250 बांदल्यार एक डायरी तुमच्या घरा बागलाक आमी धाडून दिता. तुमचो एड्रेस, तुमकां खंयच्या भाशेची डायरी जाय आनी कितल्यो डायरी जाय म्हणून आमकां वॉट्सॅपार कळया. तुमी यूज करा. ह्या क्रिसमसाच्या वेळार तुमच्या मोगाच्यांक एक दान दिया. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.